नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. राधिका कामत सातोस्कराचो येवकार. खबरो विस्तारान. 5 दिसांचे खासा संसद अधिवेशन आज सावन सुरू. आज पहिल्या दिसा संविधान सभा. संसदेच्या 75 वर्सांच्या प्रवासाचेर चर्चा. उपराष्ट्रपतीन तिरंगो हुबयलो. अधिवेशनाच्या आदल्या सांजे आयतारा सर्वपक्षीय बसका जाली. अजेंडाचेर विरोधक काळखांत. चौथी दिसा नव्या संसद भवनात स्थलांतर. अधिवेशनात महत्वाच्या बिलांचेर चर्चा. 22 मेरेन अधिवेशन. 18 ते 22 सप्टेंबर खासा संसद अधिवेशन जाता. ह्या अधिवेशनाक हाजीर रावंक बीजेपीन सगळ्या पक्षांच्या खासदारांक व्हीप काढला. अधिवेशनाचे महत्वाचे चर्चेन वाटेकार जाऊन सरकारच्या भूमिकेक तेको दिवचो म्हणून व्हीप. ह्या 5 दिसान वेगवेगळ्या महत्वाच्या बिलांचेर चर्चा जातली. बिलाय पास जातली. पयल्या दिसा संविधान सभा दवरल्या. संसदेच्या 75 वर्साच्या प्रवासाचेर चर्चा जातली. संसद सुरू जावपाच्या पयलीं सगळ्या पक्षांची बसका. बसकेत संसदेतल्या अजेंडाचेर चर्चा. 19 तारखेर म्हळ्यार चौथी दिसा नव्या संसद भवनात ऑफिशियल शिफ्टिंगाची कार्यावळ जातली. अधिवेशनात मुख्य वेंचणूक आयुक्ताचे तशेंच बाकीच्या वेंचणूक आयुक्तांच्या नेमणुके विशयी विधेयक येतले. ॲडव्होकेट अमेंडमेंट बिल 2023 या अधिवेशनात येतले. लोकसभेच्या बिझनेसात पोस्ट ऑफिस बिल 2023चोय आस्पाव आसा. 5 दिसाच्या अधिवेशनात निमण्या 3 दिसा ह्या बिलांचेर चर्चा जावचो यत्न आसतलो. मजगती उपराष्ट्रपती जगदीप धनखडान नव्या संसद भवनाच्या गजद्वारार तिरंगो हुबयलो. संसदेत देशातल्या महत्वाच्या इशूंचेर चर्चा जावची म्हणून काँग्रेस फुडारी सोनिया गांधीन प्रधानमंत्री मोदी पत्र बरयलें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. हनी ट्रॅप करपी गुजराती चलयांच्या गँगाक धरल्या उपरांत सादूर जाल्ल्या गोवा पुलिसेन फेक रेप केस हनी ट्रॅप केशींच्या तपासाक SIT नेमल्या. DIG असलम खानाच्या फुडारपणान हे टीमीत SP क्रायम निधीन वाल्सन, SP सायबर सेल अक्षत कौशल आसा. वेबसायकाक हनी ट्रॅप करून पयशे उखलतल्यांक ट्रॅप करूंक SIT वावुरतली. Goa police has constituted one special investigation team to investigate the fake rape cases lodged in many police stations across Goa. It has come into the light that a gang from Gujarat is operating in Goa which lodges fake rape cases against innocent businessmen with intention to extort money from them. Couple of months back, a female member of this gang had lodged a fake rape case with Panji Buman police stations. Later on, another female member of this gang had lodged a fake rape case with Kulwale police. This matter was exposed when another female member of this gang had approached Kalangut police to register FIR against another businessman with the same intention. But money was extorted and she refused to register complaint. And then Kalangut police was alarmed and superiors got information, and then it was exposed that a wide network of this gang is operating in the state. In view of the complex nature of these crimes and wide network of this gang, Goa police has now constituted the SIT. Prudent has learnt that SIT members have held one meeting and they have decided next plan of action. Mukesh Kumar for Prudent. प्रधानमंत्री मोदीने 13,000 कोटींची PM विश्वकर्मा स्कीम लॉन्च केली. पारंपरिक कलाकार आणि कारागिरांक ही स्कीम. ह्या स्कीमींतल्यान कलाकार कारागिरांक बँक गॅरंटी नासतना 3 लाखां मेरेन रीण मेळटले. प्रधानमंत्र्यान द्वारका दिल्लीत यशोभूमी कन्व्हेन्शन प्रदर्शन केंद्राचे उक्तावण केले. प्रधानमंत्री मोदीच्या 73व्या वाढदिवसाचे देशभर सुवाळे. साथियों, भगवान विश्वकर्मा के आशीर्वाद से आज प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना का आरंभ हो रहा है. हाथ के हुनर से, औजारों से परंपरागत रूप से काम करने वाले लाखों परिवारों के लिए PM विश्वकर्मा योजना उम्मीद की एक नई किरण बनकर आ रही है. इस योजना के साथ ही आज देश को इंटरनेशनल एग्जीबिशन सेंटर यशोभूमि भी मिला है. PM विश्वकर्मा योजना पर सरकार अभी 13,000 करोड़ रुपए खर्च करने वाली है. विश्वकर्मा साथियों को आधुनिक युग में ले जाने का प्रयास है. उनका सामर्थ्य बढ़ाने का प्रयास है. विश्वकर्मा योजना के जरिए आप सब साथियों को सरकार के द्वारा
ट्रेनिंग देने पर बहुत जोर दिया गया है। ट्रेनिंग के दौरान भी आपको हर रोज 500 रुपया भत्ता सरकार की तरफ से दिया जाएगा। इस योजना के तहत विश्वकर्मा साथियों को बिना गारंटी मांगे, बैंक आपसे गारंटी नहीं मांगती है तो आपकी गारंटी मोदी देता है, बिना गारंटी मांगे 3 लाख रुपये तक का कर्ज मिलेगा, आपको ऋण मिलेगा। मजगती पंतप्रधान मोदीच्या 73व्या वाढदिसा निमतान देशभर सुवाळे। ताणे मेट्रोतल्यान प्रवास केलो। गोंयानूय वाढदिसाचे सुवाळे। ईश्वरा सदा त्वं च रक्षतु। ऑगस्ट 2022 3 कोटी 22 लाख मोडून मोठो इव्हेंट करून गोय सरकारान सेव्ह सॉयल ईशा फाउंडेशना कडेन कबलात केल्ली। उपरांत खंयचे कडेन कांय ना। ईशाची टीम एकदा गोंयांत येवन गेल्ली। तांणी तांचे आदले रिसर्च पेपर डॉक्युमेंट शेतकी खात्याक दिल्ले। ईशान कबलातींतल्यो गजाली फुडें व्हरूंक कांयच केलें ना म्हण सरकाराचेच डॉक्युमेंट सांगतात। खासा रिपोर्ट। ऑगस्ट 2022 श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमात जाल्ल्या मोठ्या इव्हेंटात गोंय सरकार आणि ईशा आउटरीच फाउंडेशना मदीं सेव्ह सॉयल मोहिमे खाला एक कबलात जाल्ली। सद्गुरू जग्गी वासुदेवान हे कार्यावळीत हजर रावन लोकांक मार्गदर्शनूय केल्ले। ते उपरांत खंयचे कडेन कांयच ना। ऑगस्ट 2022 गोंय सरकार आणि ईशा फाउंडेशनान केल्ली सेव्ह सॉयल कबलात 3 कोटी 22 लाख रुपया मोडून हो मोठो सुवाळो ताळगांवां श्यामाप्रसाद स्टेडियमार केल्लो। रासायनिक सारे बंद जावपाक जाय, मातयेचें संवर्धन कशें करप हे विशीं कबलात। ऑर्गेनिक मॅन्युअराचें म्हत्व आनी लाव लोकांक पटोवन दिवप। शेतां खातीर बऱ्यो पद्दती कितें आसात त्यो कश्यो वापरांत हाडप। पेड्ड्यार जाल्ली माती पुनर्जीवीत कशी करप। मातयेचे संवर्धना विशींचे वेगवेगळ्या विशयांचे कबलातीत आस्पाव आसा। ही कबलात जावन ऑगस्टांत वर्स पुराय जाले। शेतकी खात्यान विधानसभेत ह्या कबलातीचेर रिप्लाय दिला तो पळयात। कबलातींतल्यो गजाली पूर्ण करपाक ईशा फाउंडेशनान कसलीच पावलां उबारूंक ना म्हूण सरकाराची म्हायती। आतां मेरेन कसलीच कार्यावळ मोहीम उपक्रम सुरू करूंक ना। सुत्रां कडल्यान मेळटा ते म्हायती प्रमाण ईशा फाउंडेशनाची टीम एकदांच शेतकी खात्याक मेळपाक आयिल्ली। त्या वेळार तांणी तांचे आदले रिसर्च पेपर डॉक्युमेंट खात्याक दिल्ले। उपरांत वर्स जाले तरी कांय हालचाल ना। शेतकी खात्यान आपले सदचेच उपक्रम चालू दवरल्यात। ईशा आउटरीच फाउंडेशना बरोबरची कबलात त्या इव्हेंटा पुरतीच आनी कागदाचेरूच उरल्या म्हूण फाटल्या विधानसभेत सरकारान आमदाराक दिल्ले रिप्लायांतल्यान स्पश्ट जाता। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। परवरे एक्सिडेंटात टॅक्सी ड्रायव्हर संतोष दोडामणी आख्खाक सोंपलो। राती ट्युरिस्टांक बागा पावोवन पणजे येतालो। रस्त्या कुशीक पार्क केल्ल्या ट्रकार मोटार मोखली। तेवटेन सकाळी शिरोड्या कदंबाचो एक्सिडेंट जावन ड्रायव्हर कंडक्टरा सयत 11 जखमी। फर्मागुडयेर क्रेन आनी कॉन्क्रीट मिक्सराचो एक्सिडेंट। क्रेन ड्रायव्हर जीएमसीत सिरियस। सांखळे एक मोटार, एक गुड्स कॅरियर आनी स्कूटरीचो एक्सिडेंट। स्कूटरी वयले 2 जाण जखमी। शिरोडा ते वास्को रुटाच्या कदंबाक सकाळी शिरोडा साखरभाळ तोरला एक्सिडेंट जालो। ड्रायव्हर कंडक्टरा सयत 11 जाण इंजर्ड। शिरोडेच्यान हांगा न्ही वास्को रामाला मडगांव सायड मडगांव स्पेशल पयलीं एक गाडी हांगासर बालरथ हे जाल्ली दिसता न्ही कितें कंट्रोल केलो काय कशें कितें स्टेरिंग रॉड तुटलो लेवल आसता न्हू काय नासलें कितल्या वराचेर वयताली सकाळ 7:30 आनी वास्को कितल्या पावताली काय वास्को ते पयले पणजे मागीर वास्को फार्मागुडी फ्लायओव्हरार क्रेन आणि कॉन्क्रीट मिक्सरा मदीं जाल्ल्या एक्सिडेंटान क्रेन ड्रायव्हराक गंभीर दुखापत जाल्या। ताचेर जीएमसीत उपचार चालू आसात। मिक्सर आसा तो खाली करून येतालो आनी फुडल्यान ती क्रेन येताली। एक्चुअली ती 1 वे हो ब्रिज पूण ती क्रेन फुडें शार्प टर्न आसल्या कारणान त्याचो कंट्रोल आयला आनी तेणी रॉंग सायडी हाडून एक्चुअली कितें आसा हो रोड आसा तो पयलीं पासून डिस्प्युटो आसा म्हणजे कशें हांगा खूब मेजर एक्सिडेंट जाल्या। कर्व जाला, कर्वा लागून हेंच्यांनी मागीर स्पीड ब्रेकर घातला। त्या स्पीड ब्रेकरचेर सुद्दां गाडी वायब्रेट जाता। बारीक 2 व्हिलर सुद्दां आतां सुद्दां
2-4 गाड्यो पळयला तुम्ही. परवरे फातोडेर टॅक्सीक एक्सिडंट जावन टॅक्सी ड्रायव्हर संतोष दोडामणी आगताक सोंपलो. पार्क केल्ल्या ट्रकार मोटार मोखली. पणजेच्यान ट्युरिस्टांक पावोवपाक तो बागा गेल्लो. परत येताना एक्सिडंट. आमी सध्या परवरे हांगासर आसा, जंय गौरी पेट्रोल पंप जो भारत पेट्रोलियमाचो हांगासर पेट्रोल पंप आसा थंय. आनी हांगासर आयज सकाळी फातोडेचेर 3:15 हांगासर एक फेटल एक्सिडंट जाला. मेळ्ळा त्या म्हायती अनुसार जो टॅक्सी ड्रायव्हर संतोष दोडामणी जो टॅक्सी चलयतालो ताका हांगासर मरण आयला. म्हायती अशी मेळटा की तो खंय पणजेच्यान गेस्ट जे कस्टमर आशिल्ले तांकां घेवन तो बागा गेल्लो आनी थंयसर तो तांकां पावोन तो परत घरा वता आसतना खंय ताका एक्सिडंट जालो. हांगासर जर आमी पळयत जाल्यार हांगासरल्यान खंय तो एक कंटेनराक ताणें ओवरटेक केलें आनी ओवरटेक करतना खंय तेजो गाडये वयलो ताबो सुटलो. आनी जो आमी हांगासर पळोवंक शकता हो जो हांगासर ट्रक आसा ह्या ट्रकाक खंय तेजी गाडी आदळ्ळी आनी ताका मरण आयलें. हांगासर आमकां जे विज्युअल्स मेळ्ळा ते विज्युअल्स सामके भिरांकूळ आसा. गाडयेक जर पळयत जाल्यार गाडयेचो सामको चक्काचूर जाला. आनी जशी आमी तुमकां म्हायती दिल्या की सकाळी फातोडेच्या 3:15 वरांचेर हो एक्सिडंट घडला आनी हांगासर जेन्ना हो एक्सिडंट जालो ताका हांगासर जागीच मरण आयला अशी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या. साखळे एक मोटार एक गूड कॅरियर आणि स्कूटरीचो एक्सिडंट. स्कूटरी वयले दोगूय जखमी. साखळे गोकुळवाडी हांगासर एक विचित्र अपघात जालो. त्या अपघाता भितर 3 गाडयो एकमेकाक आपडल्या गेल्या. मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार अशें घडटा की एक I-20 साखळेच्यान बिचोले वयताली आनी त्याचं नजर चुकले आणि दोळा लागला दिसता. आणि त्या दोळ्यात लागल्या उपरांत I-20 जी आसली ती पुढे एक महिंद्रा जी तो मालवाहू गाडी येताली त्या मालवाहू गाडयेक आपटून त्यात मालवाहू गाडीच्या फाटल्यान एक टूल येते तिकाय आपटून फुडें वचून दुर्गेक आपडल्या. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक ल्हानसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. चवथीक फोग लायतना जतनाय घेयात म्हण उजो पालोवपी दळाचो उलो. लोकांनी दळाचो हेल्पलायन नंबर याद दवरचो. कोणाकूय वेळ प्रसंगाक उपेगाक पडटलो. दळाक वेळार योग्य म्हायती सारको पत्तो मेळ्ळ्यार मजत टायमार पावतली म्हण फायर सर्व्हिसाचो संचालक रायकार सांगता. हांव नितीन रायकर, अग्निशमन आनी आपतकालीन संचालनाचो संचालक. तुमकां सगळ्यांक सुरक्षीत आनी सुखाची चवथ आवडेता. सुरक्षीत रावात, उत्सव मनयात. वी सर्व टू सेव. हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की कितें फोग बी यूज करता आसतना आपली काळजी स्वताची घेवं जाय आनी सरावंडींग एरिया कशी आसा ती पळोवंक जाय. आनी तेज्या बरोबर कितें आसत जाल्यार फायर ब्रिगेडीचो नंबर तांकां सगळ्यांक खबर आसूं जाय आनी त्या प्रमाणे टायम टू टायम कितें इन्सिडंट जालो घडलो जाल्यार नियरस्ट फायर स्टेशन खंय जें आहा तांकां कळोवपाची आवश्यकता आसा. आनी तेंचो लँडमार्क सांगता आसतना तांकां लँडमार्क सारको सांगूं जाय. कितें जवळ कितें आसा, लागीं कितें आसा त्या प्रमाणे तांकां जाणकावी दिवपाची गरज आसा फायर ब्रिगेडीक. वी सर्व टू सेव. गेले वर्सार अशें कितें चड इन्सिडंट्स बीन घडलेले काय कशें कितें? लास्ट टायम तशें इन्सिडंट मेजर अशें कांयच घडूना. पूण हांव सगळ्यांक सुरक्षितेचो काळजी घेवपाची म्हणून हांव सगळ्यांक आवडटा. पेडण्या चवथीच्या बाजाराक अंदू सगळेच सामान म्हारग म्हण लोकांच्यो कागाळी. हरणाची एक चुडी 100 रुपया वयर. फाटल्या वर्सा 20 आशिल्ली. अंदू पावस उसरा ताका लागून हरणां उणी म्हण विकतल्याचेर जावं. रानांनी वचून हाडटल्यांचे मोपाचेर बोट. विमानतळ जाला त्या पठाराचेर खंय हरणा सारकेली माटोळी रानवटीची फळ फुलावळ मेळटाली. म्हाका सांग को मुळी घेतले तू? को घेतले तू? 100 रुपया आयज म्हाग. कारण 50 सांग दिताले. कारण कितें? कारण कितें? कारण कितें? आता एअरपोर्टाक लागून सगळें. एअरपोर्ट म्हणजे एअरपोर्ट इल्ल्या हे सगळें नष्ट जाले. पर्यावरणच नष्ट. हय न्हू. पावस येवन कमी वेळा परत ना. बरं आयज रेट काय आसा हरणाचा? 100 रुपये मुळी. म्हणजे हीच हरण फाटल्या काही वर्सां पयलीं कितल्यान मेळ्ळा? 30-40. हरणाचे रेट काय आयज बाजार? मुळी हे 100 रुपया. दाखय. आणि हेच फाटल्या म्हणजे काही वर्सां पयलीं कितल्यान मेळ्ळा तुमकां? 25 रुपया 20 रुपया. कारण कितें काय?
कितें महाळ वाडले आनी आतां पावसूय पडक ना तेका लागून हे हरणाचे हे हाल अशेंच जाल्ले म्हणजे आतां रुजा करना न्हू आनी फाटल्या वत पडलेलो तेका लागून करपला न्हू. बरोबर. कमी म्हणजे पहिलीच जाऊन गेले का कसं काय झालं या? पयलीं मातसो एक म्हयनोभर वत पडला न्हू तेका लागून तो करपला. जे हरणाची किंमत जी आसा 100 रुपये नाल्यार 150 रुपये एक मुळी आसा बारीकशे, तेच गेल्या 2 वर्सां पयलीं 20 रुपयान मेळ्ळा. कारण पाऊस कमी म्हणटा कोण म्हणटा मोपा एअरपोर्ट आयल्या कारणान खुबशे जे लोकांची जमीन आसले ते गेले आनी तेंचा तांकां फुकट मेळ्ळा. पण आयज तांकां तेच हरण विकत घेवचें पडटा अशें लोक सांगीत आसात. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगिमनी. लगोरी खेळपी गोंयकार खेळगड्यांक सरकारा कडच्यान कसलोच अर्थीक आदार मेळना म्हूण फोंडेच्या हेडगेवार शाळेच्या कमिटीचो अध्यक्ष उदय तिळवे सांगता. ह्या शाळेची भुरगीं देश पावंड्यार लगोरी खेळूंक वतात. पालक स्वताच्या बॉल्सांतले पयशे मोडटात. खेळा मंत्री गोविंद म्हणटा नोंद जाल्या उपरांत अनुदान मेळूंक 3 वर्सां वतात. नॅशनल गेम्सांत ह्या फावट ट्रायल बेजिसार लगोरी खेळ घाला. They don't give any help to Indian team. We are talking about Indian culture. Logori is Indian team, and in the past and this year also, parents have contributed and sent them without the help of government. So through media, I would like to tell, even I appeal even parents to appeal our sports minister and even center. I don't know about other states because it is national sports. They should encourage our Indian sports basically. This is the only thing. नाही, ग्रँट्स मेळपा खातीर काही क्रायटेरिया तांच्यांनी फुलफील करचे पडटा. जेन्ना प्रोविजनल तांकां रेकग्निशन दिले नंतर 3 वर्सां ग्रँट्स मेळोवपा खातीर लागता आनी तो तेंचो तो पिरियड जाल्लो आसा पळय न्ही तो कंप्लीट जावना. म्हणूनच तांकां इश्यूज आहे काय. पण नॅशनल गेम्सा संदर्भात जो लगोरीचो खेळ जो समावेश केल्लो आसा ते एक एक्सेप्शनल केस आणि स्पेशल केस म्हणून आमी कन्सिडर करता आणि त्यांच्या खातीर ताका आमी ग्रँट दिल्ले आसात. पण जे नॅशनल जी करपा खातीर आयिल्ले आसात ताणें तो थोडोसो आपल्या एसोसिएशना माध्यमांतल्यान तो खर्च भार उबारता. भारतान आशिया कप जिखलो. श्रीलंकेक 50 रनांचेर गुठलावन 10 विकेटींनी मारून 8व्या फावट आशिया कप उखल्लो. टॉस जिखून श्रीलंकेन पयली बॅटिंग घेतिल्ली. सिराजाच्या घातक बॉलिंगे मुखार पुराय टीम कशी तरी हाफ सेंचुरीज गाठूंक पावली. ओपनर गिल आनी ईशानान टार्गेट 6व्या ओव्हरीत गाठले. सिराज मॅन ऑफ द मॅच, कुलदीप यादव मॅन ऑफ द सिरीज. सरकाराची सुण्यांक खातीर स्टरलायझेशन मोहीम चलता, माजरांक ना. लोक सुण्यांक सोडटात तशेंच माजरांकूय. सरकारान माजरांक खातीर फुकट स्टरलायझेशनाची वेवस्था करची. फातोड्ड्या SGPDA मार्केटांत 200 माजरांचो सांबाळ करपी गोवा कॅट हॅवनाची जुडी कुरैया खंत उक्तायता. आयच्या पॅटर्न माळेंत जुडी कुरैया. माजरांक नुस्त्या मार्केटात सोडली म्हणल्यार ती जगतली असो लोकांचो समज. मात थंय माजरांक कितले त्रास जातलो हाचो विचारूच कोण करिना. तांकां सुणी खाता, मारता, लोक खोटायतात. कोणाच्याय घरांत दुकानात गेले जाल्यार लोक तांचेर गरम उदक ओतपाकूय फाटी फुडें पळयनात. कांय विखूय घालतात. रस्त्यात सुण्यांचो आंकडो जसो वाडटा तसो सोडिल्ल्या माजरांचोय वाडटा. अशा माजरांक सांबाळपी लोक आसा. आयच्या पॅटर्न माळेंत कॅट मदर म्हूण मडगांव फातोड्या फामाद आशिल्ली गोवा कॅट हवन फेसबूक इन्स्टा पेज चलोवपी फातोडा मडगांव SGPDA मार्केटांतली 200 माजरां सांबाळपी घरांतली 20 माजरां पोसपी जुडी कुरैया. जुडी म्हाका सांग, कितलो तेंप जालो तुजें अशें काम चालू आसा? जायतीं वर्सां जालीं. जायतीं वर्सां लायक हांवें हिशोब दवरलो ना बिकॉज पीपल फ्रॉम अरावंड मारगांव दे हॅव दॅट हॅबीट ऑफ कमींग माजोर नाका हाडलें मार्केटां सोडलें. सो पीपल फील दॅट मार्केटां सोडलीं म्हणटरी तांकां नुस्त्या मेळटा, तांकां कोण ना कोण जेवण मेळटाच अशें म्हूण. आनी मार्केटां तीं जगतलीं म्हूण. पूण जायना. तीं सुण्या हांवें दोत्ताय, सुणी दोत्ताय, तांकां इंजर कोत्ताय, मान उडयताय. मागीर लोक फोंटायताय चोयन कोण तशें करून तांकां नाका न्ही कोण माजोर बोगले आयलोले. कोण हॉट वॉटर उडयताय लोकांक खूंय कॉलनी आसल्यार हॉट वॉटर उडयताय. सम पीपल पॉयजन, कोण दांड मारताय. सो तशें करून जायत हें जाता माजरांक. माजरांचो सांबाळ करपाक स्टॅरिलायझेशनाक पयलीं त्रास जातालो. आतां मदतीचो हात येता.
तुका ह्या सगळे जे तुमचो खर्च आसा तू ताका फीड करता तू तांचे मेडिकल ट्रिटमेंट दिता हो खर्च कसो तू There are many people who help me, okay, seeing the work I do. पहिले म्हाका जाय नाहलोलें. Now then my daughter opened that page for me. Goa Facebook page आसा. Goa Cat Heaven म्हणून. It's on Instagram and it directly gets posted on Facebook. So once I opened that page, many people got to know. First only the people used to know. Now, I mean, local people used to know. Now everywhere people know. सुण्यां खातीर सरकाराची स्टेरिलायझेशन मोहीम चलता, माजरां खातीर ना. एक स्टेरिलायझेशन करूंक 2,500 ते 3,000 खर्च. सरकारान सुण्यां भशेन माजरांचे स्टेरिलायझेशनाची मोहीम घेवची. सो माजरांक लागून तुवें आतां मेन्शन केलें की गव्हर्मेंटाचे सुण्यां खातीर खुबशे थोडे भोव तरी आसा, माजरां खातीर कांयच ना. सो तुजें कितें अपील आसा गव्हर्मेंटाक माजरां खातीर? आमी गव्हर्मेंट हांवें अपील करपाची सोडल्या कित्याक कांयच जायना. ओन्ली थिंग इज इफ पॉसिबल there should be free sterilization for all pets, whether they are dogs or they are cats. There should be free sterilization. भीमा पाटीला बरोबर राधिका कामत सातोस्कर, प्रुडंट मिडिया खातीर. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट प्लस ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट.